Welcome back to In Goa News. Vasco MLA Krishna Salkar inspected the newly inaugurated Vasco Fish Market along with MMC Chairperson Girish Porkar and Councillor Shammi Salkar. On his birthday, he distributed sitting stools to fish vendors and urged citizens to support local vegetable and fruit sellers on the first floor. He also announced that the 53 crore sports complex will be inaugurated within a month, while the Kadamba bus stand project will begin soon after public consultations. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आशिल्लो 53 कोटीचो ताजी वर्क ऑर्डर काल जाल्ली आसा आनी फुडल्या 8 दिसां भितर ताजें आमी इनॉग्रेशन करतात. सो एक मोठो प्रोजेक्ट गोंय बी आमचे आशिल्लो आमच्या भुरग्यां खातीर एक ग्रावंड नाशिल्लो, वॉकिंग ट्रॅक नाशिल्लो आनी हांव सदांच सांगतालो की आमचे गोंयचे भुरगे रस्त्यार चलता आसतना मेल्ले आसा, सो तांकां एक बरो सेफ जॉगिंग ट्रॅक मेळचो, बरो फॅसिलिटीज मेळटली आमच्या भुरग्यांक आमच्या युथाक फुटबॉल खेळपाक मेळचें, बॅडमिंटन जशें आमचे नाशिल्ले आनी एकूच आशिल्लो तो पावना आशिल्ली. सो एकाच सांगे म्हटल्यार एकाच कॉम्प्लेक्सा भितर हे सगळे प्रोजेक्ट आमी हाडटात. एक बरो जॉगिंग ट्रॅक हाडटात इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचो आनी अशें करून वास्कोकारांक एक बरी फॅसिलिटी स्पोर्ट्स हातूंत बसून आमचे युवक जे आसा तांकां एक बरी फॅसिलिटी दिवपाक हो प्रोजेक्ट कालूच एसएमसीच्या लास्ट दिसा आमी वर्क ऑर्डर घेतली, सो तोय सुरवात जातलो. अशे वेगवेगळे प्रोजेक्ट आमी म्हयन्याभरान आमचो बस स्टँडाचोय प्रोजेक्ट सुरवात करतलो. ताचे पयलीं आमी सगळ्या लोकांक ताजें एक प्रेजेंटेशन दितले की बाबा बस स्टँड कसो आसा, थंय कितें येता, कितें फॅसिलिटी आसा. पयलीं म्युन्सिपालिटीक आनी कॉन्सिलरान म्हणजे आमचे लोक आसा प्रॉब्लेम तांकां एक घेवन मिटींग घेवन तांकां प्रेजेंटेशन दितले की बस स्टँड कसो येता, कितें येता, बस स्टँडाच्या जागेर कशें कितें फॅसिलिटीज आसता, हें सगळं आमी लोकां फुडें दाखयतले आनी मागीर तो सुरवात करतले. अशें वेगळे वेगळे अंडरग्रावंड बिल्डींग चालू आसा, सिमेंटीचें काम चालू आसा, खुबशीं कामां पायपलायन आसा ती चालू आसा, रस्त्याची कामां हॉट मिक्सिंग जातली. आमी तुमी आतां पयलें की हांगा चर्ची कडेन आमी पळयताले सदांच उदक ते भरताले म्हणून, ते भरचे न्ही ताचे खातीर एक क्रॉस ड्रेन आमी मारता. पावसान तो त्रास जाता, प्रत्येक टायम आमकां तो त्रास जाता, ती क्रॉस ड्रेन चालू आसा आनी अशे वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट वास्को भितर चालू आसा. आनी आतां हो प्रोजेक्ट हे केला हांव हे भितर सगळ्या लोकांक अपील करता. लोकांची सदांच कंप्लेन आसता की रस्त्यार तुमी लोकांक दिसतात तेन्ना बरें दिसता म्हणटा. आतां ते सगळे आमचे गोंयकार भाव भयणांनी वेजिटेबल वाल्यांक वयर हाडल्या, फ्रूटवाल्यांक आमी वयर हाडल्या, तेन्ना सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट आमकां निवळूय जाय आनी आमी खंय वचपाय सोदचे ना, अशे दोनूय गोश्टी जावंक शकना. त्या खातीर तुमी ह्या जेन्ना फीश मार्केटान येता तेन्ना एक मिनटाच्या वाटेर वयर आमकां बरी भाजी, हेल्दी भाजी, केमिकल फ्री भाजी ही सगळी थंय आमचे गांवठी भाज्यो थंय आसता, आमचे गोंयकारां थंय घेवन बसतात. तेन्ना सगळ्यांनी थंय मुजरत एक थंय येवचें आनी वयर आमचे 2 मिनटां लागता करपाक, पूण तांचे खातीर पोट ताजेर चलता, तांचेय खातीर दिसावडो तांकां घरा कडेन वचून तांकांय हें करपाचें आसता. सो तांकां प्लीज सपोर्ट करचो. आमी सगळे लोकल फॉर लोकल म्हणटा आनी बरी भाजी, केमिकल फ्री भाजी जेन्ना हांगा मेळटा तेन्ना मातशें वयर चडून आपल्या पुराय फॅमिलीक बरें खाण दिवपाचो परत एकदा हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की प्लीज वयर वचून भाजयो घेवची, दुकान घेवची आनी तांकांय आमच्या लोकल्सांक सपोर्ट करचो. सगळे स्टुलां आमी तांकां स्टुलां जाय आशिल्लीं, एकाच टायपाची आसली, हांवें तांकां प्रॉमिस केलें की हांव दिता म्हज्या सायडीन. आज ती सगळी स्टूल घालिल्ली डिस्ट्रिब्युशन करपाक हांव आयिल्लें आनी पळोवपाकूय आयिल्लें की मार्केट सुरवात जाला. तुमचो प्रोजेक्ट जेन्ना स्टार्ट जाता तेन्ना थोडे टिचींग प्रॉब्लेम सुरू आसता, थोडे कितें प्रॉब्लेम्स आसता ते कळटा. सो ते बी एक जाणकारी घेवपा खातीर आयिल्लो. म्हणजे थोडे प्रॉब्लेम म्हाका कळून आयले ते बी हांव इंजिनियराक घेवन कशें ते सॉल्व करपाक जाता आनी मार्केट निवळ कसो दवरपाक जाता हाजेर थोडे हे आपले एक म्हयन्याभरान म्हाका बारीक बारीक सगळे प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट जातले. सांगला हांगा केन्ना पिपल ओपन जाल्ले तांकां खंय तरी बसपाची सोय नासली, खुर्च्यो सारक्यो अशी करताले. आमदाराच्या मना येयल्या तांकां खंय तरी खुर्च्यो दिवच्यो, एकूच कलाचे दिवच्यो म्हणून तेणी आयज ते खुर्च्याचे हे केला, इनॉग्रेशन करून ताका दिला, सगळ्यांक दिला आयज बर्थडेच्या निमतान. आणि फिश मार्केट आयज ओपनिंग चालू एक कनेक्शन कोणी आमचे ऍक्टिव्हिस्ट एक लेटर केला किंवा खंय तरी ड्रेनेज सिस्टम सारकी ना, उदीक सारकें वचना. पूण आमी एज अ प्रॉपर आमी हांव वचून चॅक केलें थंयसर कशें आहा ते होल बारीक बारीक उरला. ते होल दवरपाचें कारण म्हणजे कितें आहा, हे जे आमी कनेक्शन दिला ते सिरीज दिला. पयलीं कशें आसलेलो गटर आसलो आनी बुरसो जाता आमचो गटर. सो गटर पयल्याच हांगा कशें आसलें तें
आणि आता आम्ही कनेक्शन सुरू दिला पण खंय तरी जेन्ना नुस्तें ते काटे ना कितें कितें आसता ते खंय तरी चॉकअप जावपाना सुरू करून ते बारीक होता खंय तरी तेंच्यांनी मातशें ते काडून पाणी सारकें सोय वयतात म्हणजे पासून आमी फाल्यां करून आमी कॉन्ट्रॅक्टराक आपयला तांकां ते जाय पळय कितें जाला पयलीं आमी स्टार्टींग तांकां पयलीं भितर घाल्ले आतां खंय तरी आमचे खंय फ्लड मॅनेज जाता ते आमी तांकां सुविधा दितले आणि ती सगळे हॅपी आसून तो लोक सगळे येतात आमदारांनी तशें आवाहन केला लोकांनी हांगा येवचे जेन्ना लोक म्हणटा लोकल वोकल जाल्यार तेंच्यांनी मागीर दाखोवचें बाबा आनी ह्या आमच्या गोंयकारा लोकांक आमच्या खंय तरी भाजी कोण विकता कोण फूड विकता तेंकां गिरायक घालचें ना कोणी बेश्टे कितें उलोवन कितें हें करून हेच्या बद्दल टिका करची न्हू थंय कितें मिसळ डायरेक्ट आमकां फोन मारपाचो म्युन्सिपालिटीन येवपाचें आमकां सांगला बंद करता खंय तरी तें चुकलां म्हणून जाल्यार खंय तरी सिट्युएशन आमी सॉर्ट आउट करूंक शकता आता जो वाढदिवस होती आणि त्या जे म्हणजे एकूच अपील असं आहे सगळ्या फिश वेंडर्स लोक येतात की जाता तिथे मेंटेन क्लीन करतात आमच्या घ्यायच्या सगळीच गोष्टी म्युन्सिपालिटी करू शकतात आमचे काय लिमिट्स असतात खंयतरी पब्लीक पार्टिसिपेशन तशेंच वेंडर्स पार्टिसिपेशन सगळे जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता एक क्लीन आनी हायजिनीक मार्केट हाजो मेंटेनन्स उरतलो ना जाल्यार ते परते आसा तशें जावपाक वेळ लागचो ना अशेंच आतां आमी खुबश्यो लोक सिटीन कामां स्टार्ट केल्या सगळे आता गार्बेज जावं पे पार्किंग जावं खुबश्यो गोश्टी आसा